देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. आयच्या दिसा पेद्रू आनी पावलाची परब आमी आचरण करता. वय भाव भयणीनो, हे दोगी जण थंयसर देवान विंचून काडलेले, जेजू क्रिस्तान ताच्या मोगा वरवीं विंचून काडलेले ते दोग जण आपोस्तल जावन आसात. पेद्रू जावन आसा जेजू क्रिस्तान ताका आपोवणें दिल्ल्या वेळार ताचें जाळ आनी दोण तो सोडून येता. कित्याक जेजू ताका आपयता, हांव तुका मनशाचे पागी करतलो म्हणटा. आनी जेजू ताका मनशाचे पागी करता आनी ताच्या भावार्था वरवीं जेजू विचारता, हांव कोण म्हणून तुमी म्हणटात? आनी तो धैर्यान म्हणटा, तूं देवाचो नीज पूत, तूं क्रिस्त जावन आसाय, तूं सोडवणदार जावन आसाय म्हणून तो उक्त्यान परगट करता. आनी तवळ ताच्या भावार्थाक लेगून जेजू क्रिस्त म्हणटा तसो भावार्थ कडप जावन आसा. आनी ह्या कडपा वयर हांव म्हजी धर्मसभा बांदून हाडटा, म्हळ्यार ताच्या भितरचे तो भावार्थ जेजू क्रिस्त थंयसर त्या भावार्थाक लेगून ताका तो उबारता. आनी त्याच परी पावलूय तशेंच जेजूक ताणें पळोवंक ना जाल्यार दामास्कसाच्या त्या वाटेर आसतना धर्म पाळून तो वेता आसतना क्रिस्तांवाक दगधणी दिता आसतना ताका जेजू क्रिस्ताची वळख जाता. मात्र न्ही, जेजू क्रिस्त आपूण कोण म्हणून शुभ वार्ता ताका कळीत करून दिता. आनी थंयसर तो धैर्यान हेर जातीच्यांकी शुभ वार्ता परगट करूंक विंचून काडलेलो आपोस्तल तो जाता. आनी हांच्या दोगांयच्या जिणेंत आमी पळयल्यार भावार्थाची बुन्याद घट्ट आसली. तांची जिणी भावार्था वरवीं तांणी रुपीत केल्ली आनी भावार्थाची धांव ते धांवले. आज आम्हा सर्वांकी भाव भयणीनो, ह्या तांच्या जिणे मुखांतर आमकां इतलेंच आपोवणें मेळ्ळां. कितें म्हळ्यार आमी भावार्थांत आमची जिणी बांदून काडूंक आसा. पेद्रूक भावार्था वरवीं थंयसर बंदेंत घालो जाल्यार थंय देवान ताका थंयसर त्या बंदेंतावन सोडयलो. मात्र न्ही, जेजू ताच्या सांगाता आसलो हर एका वेळार आनी तो थंयसर साक्ष जाता. पावलुकी तशेंच जेजू ताच्या सांगाता आसलो भावार्थाची धांव हांव धांवला म्हणटा. आनी हर एका वेळार जेजू तसो सांगात दिता. म्हळ्यार भावार्था वरवीं आमी जियेत आसतना मात्र आमकां जेजू खातीर जियोंक जाता आनी उत्तीम साक्ष आमकां जावंक साध्य जाता. पेद्रू आनी पावल कसो जेजूक साक्ष जाले गी, ते दोगी धर्मसभेचे दूत ते जावन आसात. आपोस्तल मात्र न्ही, ते धर्मसभे पासत साक्ष जावन आसात. आनी आमकांय तेंच आपोवणें दिलां भाव भयणीनो. कित्याक भावार्थाची बुन्याद तांणी घाल्ली तीच बुन्याद आमच्या जिणेचीच बुन्याद जायचे म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा. आनी त्याच खडपार आमची धर्मसभा म्हळ्यार क्रिस्तांव जिणी आमी रुपीत करूंक आसा. आनी त्या क्रिस्तांव जिणेक रुपीत करूंक त्या पवित्र आत्म्याक आमी दिलां. आनी हांकां तो भावार्थ उपजल्लो जेजू क्रिस्ताच्या शुभ वार्ते वरवीं. आनी जेजू क्रिस्त कोण म्हणून जाणा जाताना मात्र तो भावार्थ तांचे थंय उपजल्लो. आनी आमकांय तो भावार्थ उपजताना आमकां खरें साक्ष जावंक साध्य जाता. आनी खऱ्यो साक्ष्यो जायचे म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा आज म्हाका तुका तेंच आपोवणें. आमची नांवां न्ही बगर जेजू क्रिस्ताचें नांव आमच्या मुखांतर परगट जायचे आनी महिमे भरीत जायचे. आमेन.